भितर जे जॉब स्कॅम जाल्ले आसा आनी तितूंत भितर ज्यो महिला ज्यो आसा तांकां धरलेले आसा आयज पर्यंत कितें दिसता तुका गोंयचें नांव जें आसा तें हेका लागून जॉब स्कॅमा लागून खंय तरी वेगळे हेजेर वळणार गेले अशें दिसना? हे तूं उदय बाब सांगता तें योग्य बरोबर आसा. आज हे परिस्थिती आज जाले गोंयांत हे जॉब स्कॅमाची जवळ जवळ 15 दीस सुमार आतां लोक हे पेपरार न्यूजपेपर सगळ्या मिडियाचे आज पळयत आसा. आनी जें आज हे जॉब स्कॅम जें आसा हें जालां तें बरोबर योग्य ना. आनी हें जें चल्लां तेजेर सरकारान हेजे सीएमान स्टेटमेंट दिलेलें आसा की पुलीस डिपार्टमेंटा हेजे योग्य तरेन हेचो सगळे इन्क्वायरी जावची आनी हेका कितें आहा तें सगळें तेजेर जावन तेजेर हें आमकां ओपन जावपा जाय म्हण सीएम म्हणटा. पूण हेका म्हाका दिसता हें जें आतां चलना ज्यो ह्यो आज एक महिला जावन आज पयलीं आमी दादले बितले ते हें करून पुरुश कितें करताले तेन्ना आमी ते करताले तांकां मातशें डेरिंग चड आसलें. बायलां म्हणटा तितलें आसना. बायल म्हणटा तें मुळां हेजें आसता. आनी आज ही बायल जावन ही तर हेची स्कॅम ही जे आज करता आज पळोवंक गेल्यार सगळ्या पहिल्या बायलांचें हें आसा. जवळ जवळ डझन भर बायलां हें आतां डझन जालेलीं आसा आनी मुखार आनीक जावंक शकता. पूण ही असले ते स्कॅम जावन तर ही लुबाडणूक चल्लें ह्या स्कॅमाचेर. आनी गोरगरीब जनतेचो हो पयसो जो कश्टांचो जे खंय तेणें मेहनत करून जो पयसो दवरिल्ले आसा हे भुरग्यांचे एक भवितव्या खातीर आज सरकारा फुड्या वचून ही पावटी मारता. आमदारा फुडें वयता, मिनिस्टरा फुडें येता. तेंचे कांय जॉबाचे तांकां लास्ट तेंगे कांय जायना. लास्ट जायना म्हणटा रेडीमेड तेंचे आमीस दाखोवपाची बायलां येतात आनी तांकां हे जॉबाचे प्रकरण कित्याक ही बायलां अशीं आसा की ती हेंचे आमदारा कडेन मिनिस्टरा कडेन तेंगेलो म्हाका तेंचे लिंक आसा आनी तेंगे फोन नंबर आसता तेंचे बरोबर ती फोटो घेता उबी रावता म्हणटा कितें आसा ह्या बायलां एक हेंचो विश्वास हेजे जे जॉबास पयशे दिता तेंचे विश्वास पडटा. ती डायरेक्ट बसून एक टायम पडल्या उपरांत ती आमदाराच्या खंयच्या मिनिस्टरा वचून ती फोन तेंचे उजेर मारतात म्हणटकीर तेंकांय तेजे एक विश्वास पडटा की हें काम आमगेलें खंय तरी जातलें आनी हें करतलें म्हणून. पूण ती वाट पळयता येतले बायलां मोग धाडा येयल्या ते आनी कांय गजाल्यो तांकां ती तात्पुरती ती सांगतात लास्ट कित्याक तांकां तेंगेलें काम ती लास्ट जायकच ना. आनी आज हें फर्स्ट हें पुजा नायक हें जेन्ना हें जालां तेन्ना म्हाका इल्लें उलगडल वो चालू आसलो सगळें हें ओपन जायत आसात. आनी हें जें चल्लां जें लोकांनी हें आज मायनींग हें सगळें बंद जालां आनी कांयच हें धंदो वेव्हार सगळो हें गोंयचो हें जालेलें आसा खालचे पातळीचेर गेलेलें आसा. आनी आज ह्या लोकांक कितें जॉब खंयचे लोक आपणे थोडे वेवसाय शेतीचो बितीचो एग्रीकल्चर थोडी करपा चालू केला. जे कोणा भाटेबेसां आसा तेणी तो धंदो केलो तरी खंयचोय आपणा पोटापुरती आज चल्ला गोंयांत करतात. आनी हें आज काय खंयचें आपलें भांगर आपलें जें कितें जालें दुसरें बँकेच्या ना खंयच्यान कोणालें सैरदारांचें रीण काडून आज भुरग्यांचें भवितव्य तर बरें जाता ना जाती आज म्हणली ही पयशे बळी पडून ही पयशे आनी लाखोनी रुपया हांकां दिलेलें आसा. आनी लास्ट तेंगे शेवटी कांय तेंगे जालेंच ना. आनी हें जालें तें बरोबर ना. धनराज तुमकां कितें दिसता हितून जे आसा ज्यो बायल मनशां तूं कित्याक गॉडफादर गॉडमदर नासतनी हेजे व्हडले हें हात घालपाक शकता? पळय आज ही बायलांचें जें आज हें जॉब स्कॅमाचेर चल्लां आसा हेंकां कोणीय तरी गॉडफादर वो आसपाकच जाय न्हू. तुका दिसता की हेंकां गॉडफादर आनी कोण तरी मदर आसतलीच कोण तरी आसतली. हितून इल्लो पसून दुबाव ना हें सांग 100%. आनी आज आमगे कृषी मंत्री बाब आमचो एक्स सीएम तसोच रवींद्र नायक हेणें हेजें उलोवन दाखयलेलें आसा की तेंकांय कांय तरी हितून जो खंय तरी सुंगावो हेंकां मेळ्ळेलें आसा म्हणून ते आज ते उलयतात न्हू. आनी हें गजाल ही खरी हितून कांय हें ना म्हणून. आज कांय थोडे मिनिस्टर जे कांय हितून इन्वॉल्व नासले तेंकांय हें दिसता की तेंकांय तेंचेय नांव बदनाम जाता. तेंय बी आतां थोडे मुखार सरलेले आसा. कांय मुखार हेंकां थोड्याला हातीय आसूंक शकता आनी थोडे तितून ना तेंकांय कित्याक तेंचे बदनाम जाता म्हणून तेय आज मुखार येयलेले आसा. आनी हेजो कितें म्हणटो हेजो टोटल हेचो स्कॅमाचो हेजो पूर्ण हेचो हें जावपूं जायो आनी सीबीआय कडेन वचोन ह्या सीबीआयन हेजे दखल हेची घेवपा जाय. आनीक मुखारलें जें कितें आसा हेजे मुखारय बी आतां हें चालू आसतलें. आनी हेका आनीक खंयच्यान कितें तरी आनीक हितून आनी आसा हितून आमी त्या मुखार हितून आनीक थोडें मेळटलें आनी हे मुखार हें चालूच उरतलें. आनी हेचो जे लोकांक जे हें घेतल्यात पयशे घेतल्यात तेंकांय तेणी न्याय दिवपाक जायो. आनी जे पयशे कितें आसा तेणी म्हणटा कितें आसा एक आशेन हें करून तेणी बाडेने पयशे तेंचो चूक ना हांव म्हणना की लास्ट कितें आसा ते तेंचेर इन्क्वायरी जावची अशें म्हणून कांय म्हणटात कित्याक तांकां जॉब मागीर जाय म्हणटा कांय मेळना म्हणटा तेंचे दिल्यात तेंचेर व्हडली दखल घेवपाची हेतू प्रश्न येना. पूण तेंच्या दबाव तंत्र हो यूज करपाक जायना. तेंचेर बाकीचे खंय आसात जे खंय आतां हेजे मुखार हो चालूच व्हरपाक जाय. आनी हेजेर सीआयडी डिपार्टमेंट आनी सीबीआयन हेजेर सारकी कडक इन्क्वायरी करपाक जाय. आनी जनतेचे हेजेर सामकें लक्ष लागलेलें आसा की पुलीस डिपार्टमेंट जे सीआयडी डिपार्टमेंट सीबीआय डिपार्टमेंट हेजेर मुखार कितें दखल घेतली हेजेर जनतेचे सारको गुण आसा. आतां खरें कितें आहा तें हेजेर
हे जनते मुखार हे सगळे त्यांनी हाडचे. यांचे फाटल्यान जनता पोलीस डिपार्टमेंटाचे कसले बळी ना पडता पोलीस ज्या सीबीआयन आणि ज्या CID डिपार्टमेंटाचे इन्क्वायरी करची आणि आज ह्यो पूर्ण तुमचो जनता तुमच्या फाटल्यान आसतली. खरें सत्य ते तुम्ही उजेडार हाडचे.